looking for a long time. I never found nobody like you. I saw you order up a Mai Tai, and suddenly I want to. Got your name, got your number, and we talked till they turned on the lights. I was looking for a long time. I didn't know that night I'd find my person, my heartbeat, my slow dance, my Sunday morning sipping on coffee in bed, my when you know best friend, the stealer of my t-shirts, my reason for speeding home from work, my saving grace, my everything, my never been more sure that you're my person. Even when you blow the punchline, nobody makes me laugh like you do. Every minute is a long time. If I ain't holding on to you, you're my staying on the weekend, you're my come undone. You're my call home saying it's more than love. Mama, she's the one. Yeah, you're my person, my heartbeat, my slow dance, my Sunday morning sipping on coffee in bed, my when you know best friend, the stealer of my t-shirts, my reason for speeding home from work, my saving grace, my everything, my never been more sure that you're my person. देवा मोगळा तारोका सृष्टी आणि मनुष्य रचणारा तुझे सरशीन येऊ काशेता सुंदर तो मेरोस्तोय सुंदर तो केलोय रावळेचा केनेटोन मनुष्याक राय केलोय ओळी तुका सदा पावो ये रचणारा ये देवा मोगळा तारोका सृष्टी आणि मनुष्य रचणारा तुझे सरशीन येम काशेता बरी एक बरी खबर दिली आणि कोणी करत नाही बरी एक रुपयान भरले सुमी तुझे सांगता स्त्रिया भितून सदैव आणि सदैव पॉड जो कुशी चेंजेस सुमीची साकर बरी एक रुपयान भरले सुमी तुझे सांगता स्त्रिया भितून सदैव आणि सदैव पॉड जो कुशी चेंजेस आणि देवाचो पुत्र मनीस जालो नमान बरी एक रुपयान भरले सुमी तुझे सांगता स्त्रिया भितून सदैव आणि सदैव पॉड जो कुशी चेंजेस देवाची माया मुबसो विनंती कर माग्या येशू में आमरे चारे क्रिस्ता मुसलमानी जनादल्या त्याच्या कुसारी जीवन प्रचारता कमी पोषे तुझे गुरुपाम चंदस्तने और कोणामे मागताव त्यास क्रिस्ताच्या सुमेवारी पात आमेन महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या सदा सर्वता महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र सदा सदा सर्वता महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या सदा सर्वता देवले बडिया मुझे आज श्री जाय सही महाराज जमीन तुझी मौत लढाई मरा समार चलय आमेन मग चलो या कुटुंबाचा संघ जाऊन सुप्रणीत लग्न प्रेणी लग्नाबेसा स्वीकार करून तो देव टेम्पलाक वेचे खातीर हांगासर आयतो जाला ताच्या कुटुंबाची शरत येवन मरिये मायेची ससाय मागून आमी मरिये क्रिस्ता म्हणलें गीत घेवया मागीर मरिये प्रार्थना सरस्वरा देवा आज हो आमचो भाऊ प्राणी
संगी प्राणी आपली बहीण प्राणी मनुष्या संगी लग्नाभ्यासात एक कुटुंब या घरातून बाहेर सरताना त्याचेर तुझी भरपूर बेसाव होतो एकोडी जाऊन बाहेर सरून वेचो वो आमचो भाऊ जिनी संगती संगी परत हे घर प्रवेश घेत असताना सुपळ लग्न जिवीत बांधूंक गरजशी कुटपा तांकां दी या मुखांतर आदर्श क्रिस्ती कुटुंब बांधूंक तुझो आदर दी म्हण आमी मागता आमचे बाप्पा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझे खुशी सगळ्यांक जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपडचो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार नमाग्रिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव व्हड तुज्या खुशीचे जेजो प्रत्येक जण तुमच्या घरच्यामुळे बाबाच्या माणसाच्या बदल सगळ्यांना सांभाळून असा तसेच तुमचा भाव तोही बरोबर सांभाळून असा आणि ताका ल्हान आसतना भुरगें आसतना पळयल्या की आज सरकारान नको तिका ताका पळोवन आसा पंडीत ताका सरकारान भाव जावन दी तशेंच आमच्या सर आमच्या घरच्या लोकांक मागल्या आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझे खुशी सगळ्यांक जाता तशेंच संवसारांत जावं आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार प्रमाण बरी पेन बरले सुमती संगता स्त्रियां भितर सदैव पॉल चेंजीस आनंद बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र कार्य जावंक आसा संध्या कार्याक ती अदर जावन दी खंयचेच आमचे उणें पडून नासतना कितेंय आमचें कार्य बऱ्या तरान जावंक ती मळ दिवून सादर मागी आनी म्हणया परी क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो म्हाका माये आमी तुजी भुरगीं तूं आमची माय तूं आमकां जाय तुजे सरशी येता विघ्ना आनी सुखा दुखांत माय तुजो आदार मागता विघ्ना आनी सुखा दुखांत माय तुजो आदार मागता मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं पुत्रा सोवे नमकार मने स्वादी आमकां आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नामे आमेन.
sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Oh, you look so beautiful in white. Na, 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 na. So beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go, and I won't go down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll share. Sumesha Budyan Murikis Badly, Naman Burikut Pamile, Sumiji, Sangata, Stram Bitotu, Devan, Day, Fall to Jewish Soji, a place Meti Saka, Naman Burik Pamile, Sumiji, Sangata, Stram Bitotu, Devan, Day, Fall to Jewish Soji, and there was support Munisalo, Naman Burik Pamile, Sumiji, Sangata, Stram Bitotu, Sudev, and Day, Fall to Jewish Soji, Begin to be dash me, I'm Saminatica. Magia is me of the living, Jagatan is some which upon the damage and as now. Jagatan is a German Jagatan of our shade, to Jacob Function, the study of what comes out, that's the subject of the Amen. And the pan, the time for with it, and the pan, the time for with it, and the pan, the time for with it. They will get He comes to bike my break.
Magta ya kutman sila sa sanyapaso, sa sasusyo tangka po kanun magta, sa sasusyo di tangka Yesunya, menda tangka sa Jepa muli, sa nanan sa Bibishin. Amen. आमच्या पाचगींच्या तुझे नाव पविजाम तुझे राज आमकयो तुझी कुशी सगा जाता तुझे संसरण सा Naman beri ke pemberi sumit je sengata stram bito tu sdem answering fall je kushi changes Anan lapan tani pui dat एक आमच्या पायक naman beri Jezebel का चानी मिलार मायेच्या मनाक बटेता मगता आज प्रत्येक जावनो यो संतोष असो दीस मनुष्या काने प्राणी त्यांच्या जीवितांत वेफाव केल्या खातीर कुटुंब सांगाता जमलेल्या या वक्ता आमच्या कुटुंबात असो मायमोग सदांच अशेंच बाळू असो कर बापा प्रत्येक जावन मागता जेजुबायल का मनुष्यानी प्राणीच्या काजरी जिविता प्रसोद तांणी काडचें ते लग्ना जिविताचे मॅट सुफोळायेचे जावं दी तांच्या काजरी जिवितांत माया मोग एकामेका बोगसाणे आनी मागण्याक प्रमुख महत्व दिवंक आनी तांचे काजारी बेस बऱ्या तरान तांणी सोलून व्हरूंक जाय पुरती कृपा आदार तूं तांचे वयर होत म्हूण मागता सदांच तांचो आदार तुझा आश्रो तुझ्या भरपूर आशिर्वादांनी ह्या जोड्याक भर म्हूण मागता आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी कशी सदा जाता तशी संवसारांत नमान बरे कृपा मेळलेले सुमित जी संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आंचरी फॉल तुझे कुशी सोजे नमान बरे कृपा मेळलेले सुमित जी संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आंचरी फॉल तुझे कुशी सोजे आनंद बापान बितानी पवित्र आता आम्ही देवाचे उतार ऐकूया पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तुजे तो पाय विसरूंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायेलाचो राखणो निदाना जेमेना सर्वेस्पर तुजो राखणो तुका सावळी दिता सर्वेस्पर तुज्या मुजब्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेक तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तूं गाय भितर सतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदां काल मागता बापा आज जावचे लग्नाचे कार्य कसलेच अडकळण वागडी नासना बऱ्या तरान जायशें तुझी कृपा आदार लाभय म्हण मागता आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी खुशी सदा जाता तशी संवसारांत जावं निमान बरे कृपा मेळलेले स्मृती संगता श्राम भितर तूं सदैवान सदैव फॉल तुजे खुशी सोजे आनंद बापा आनी तांणी पवित्र Somyak din vasuya to boro Somyak din vasuya to boro Somyak din vasuya to boro Moga parimita sokoro Din vasolo somyak servai kali Wakantolo may masan sakali Resnato sergani ya samsari Raya man servan sosrangkari Somyak din vasuyan to boro Somyak din vasuyan to boro Somyak din vasuyan to boro Moga parimita sokoro Trasome, Amgaya Shivati Ramka, Begin to suggest the way now comes to the Vamsas, Papashika Tasha, and Amen. Shall be showers of
of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessings, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing. Come and now honor thy word. Showers of blessings, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessings, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers. I'm sorry, but don't wanna talk. I need a moment before I go. It's nothing personal. I draw the blinds. They don't need to see me cry, 'cause even if they understand, they don't understand. So then when I'm finished, I'm all about my business and ready to save the world. I'm taking my misery, making my bitch can be everyone's favorite girl. So take aim and fire away. I've never been so wide awake. No, nobody but me can keep me safe, and I'm on my way. The good mood is on the rise, a fire burning in my eyes. No, nobody but me can keep me safe, and I'm on my way. हात धरून तुझो सांभाळतो लो हांव सदां. मोगाची भास दिल्ली तुका सदांच पाळटलो. हर घडी हर मेटांनी तुझो सांगात दिवून तुका विश्वासी रावतलो. वेगेन घेवून म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या. बगलें तूं राव म्हाज्या. बेगीन घेवून म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या. बगलें तूं राव म्हाज्या.
आसा हांव तुजे विणे उस्वास म्हजो सोंपता पर्यंत तुका सांडचो ना वेळ बदलतलो म्हजो मोग बदलचो ना कितेंच घडूं मोगाचो बान मोडचो ना घेवन म्हाका गोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या बगलेन तूं रावांच्या घेवन म्हाका गोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या बगलेन तूं रावांच्या And every pain and gain, in sunshine and rain, I've walked beside you, holding your hand. Forever, forever. मोगाच्या भाऊ बहिणीनो फ्रेंड यांनी मोनिशा आज लग्नाचो पवित्र सक्रमेंट स्वीकार करच्या काही दीस जाल्यात तुमकां आयचो दीस हो संतोश असो आनी संभ्रम असो पवित्रपणी तुमी घेवचो लग्न सक्रमेंट तुमच्या कुटुंबात जिविताक आदार दिवचे तो सगळो जावं दी आनी सगळेच्या मोगांत एक बरें कुटुंब बंद हाडूं तोच तुमकां आशिर्वाद दिवन दी म्हणून हांगासर जमल्या सर्वांच्या नांवान हांव बरें मागता आशिर्वाद दिता आणि आज हे पवित्र बलिदान भेटवून सक्रमेंट घेवच्याक देव स्वागत संसारात ती जाऊंच्या आयलांतियास तुझी समोर आदर्श कुटुंब बांधून हाडू लाभय तांकां तुजो आदार खोकले नवऱ्या संगी मेळो तर बलिदान भेटयता सोन्याच्या तूं एक मोगान सोम्या तुजे लागीं मागता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सोमिया जेसू ख्रिस्ताचे कृपा देवा मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं फ्रेंडनी आणि मोनिशा आपुरबायचो दीस आयज तुमचो आल्तार भरनो पाद्र्याप इगर्ज भरनो लोक आनी ह्या वेळार तुमी एकामेका समर्पण करचे ती आपुरबायची घडी आनी आज त्या रायांचे फेस्त ते राय आपुरबायच्यो काणी कोकाण घेवन जेसू बाळकाक भेटयतात आनी ताच्या विशयांत आमची एक सांगणी आसा दे गेव द बेस्ट अँड टूक अवे द बेस्ट तांणी भेटयलेल्यो त्यो काणीक बंगार धूप आनी गंद्रस ते बऱ्यो काणीको सोम्याक भेटयल्यो आनी ताच्याकी बरी काणीक जेसून तांकां दिली आनी ह्या मारिफात ते आशिर्वादीत जावन
ऊस वाडातावन सल्ले म्हणले एक समजणी या अभिप्राय या त्या घरांच्या फेस्ता दिसा आसा. आज तुमचे सजिणी एकामेका दिवन भांगरा प्रास चड मोलादीक मोग आसा म्हणून कुटुंबाजिणयेन तुमी दाखयतात. कुटुंबाजिणयेची परगटणी जाता. ह्या तुमच्या लग्नाच्या बेसान कुटुंबाच्या जिणयेंत सोमी तुमच्या संगात आसूं दी. एक नेकेत्र कशें तो परसळून दी आनी तुमी तुमकांच भेटोवन दितना सोमी तुमकां राखून तुमच्या कुटुंबाजिणयेंत जाय जाल्लें सक्कडी तुमकां फावो करून दी म्हूण ह्या मिसा वेळार आमी मागता. आमची मागणी प्रार्थना सोमियाक भेटोवच्या खातीर आनी ताची कृपे देणी तुमचेर मागच्या खातीर ह्या पवित्र रितीन फावो बरी वांटोवच्या खातीर आमी तयार करया. आमच्या पातकाचे बोगसाणे आमी मागया. सोमियाचें बरेंपण वळखून काण घेवन महिमा देवाक पूण सर्गी म्हणलें गीत गावन सोमियाक आतां आमी हरशिया. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा, पूण सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी. सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदा देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवा पासो. आमी तुका वागणटा सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा देवाची शिल्ये तूं संसाराची पाप काडटा आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसला आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रज्ञ सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता एकलोच पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, आमेन, प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गेंच्या बापा आयच्या दिसा तुवें एका नेकेत्राच्या उसवाडान सगळ्या परसांक तुज्या एकल्याच पुताची वळख दिली. ताचे वरवीं तुकाय आमी भावार्थान वळखोंक पावल्या. तशेंच एक दीस तुजे मुखामळ रूप पळोवन निरंतरी आनंद भोगूंक आमकां पावय. आयच्या दिसा फ्रेन्नी आनी मोनिशा तुज्या भुरग्यांचेर लग्नाच्या ह्या संदर्भी तुज्या कृपेचो पावस वत. तुज्या आल्तारी मुखार ती लग्नांत एकवटात. तशेंच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां दृढ कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. ऊठ परजळीत जाग, तुजो उजवाड आयला. सरस्वराची महिमा तुजेर परजळता. पळय, पृथ्वेचेर अंधकार विस्तारला आनी राष्ट्राचेर काळोख. तरी तुजेर सरस्वर वयर सरता. ताची महिमा तुजेर दिश्ट पडटा.
राष्ट्र तुझ्या उजवाड्याशी येतात आणि राय तुझ्या उदेवाच्या परजळाशी. तुझे दोळे उबार आणि भोवती दिश्ट लाय. सगळी एकठांय जावन तुझेशी येतात. पयस पयसतावन येतात तुझे पूत आनी तुज्या दुवांक हांडीर बसोवन हाडटात. हें पळोवन तूं परजळीत जातलें. तुजें काळीज उडटलें आनी रुंद जातलें. कित्याक दर्याची संपत्ती तुजेशी वाळटली. राष्ट्राची गिरेस्तकाय तुजेशी येतली. खरी हिंडांनी येवन तुजो गांव भरतली. मिदियानाची आनी येफाची तरूण करी भांगर आनी धूप हाडून शेंबातावन सगळी येतली आनी सरेस्पराची स्तुती करतली. देवाचें उतर हें. देवाची व्हड उपकार. सर्वीस पोराची विश्वासी जतनी संसार सगळो बोला. सर्वीस पोराची विश्वासी जतनी संसार सगळो बोला. जीपसा सर्वीस पोर आपण देमोर वळखता. जीपची आमी दायज करताली बिसल्यान ती खरीच मागी. सर्वीस पोर आपली भया भक्ती असलेल्यांची आपल्या विश्वासी मोगाचे बुरवस्त्यालाचे सत्ने नाद घालता. सर्वीस पोराचे विश्वासी जगणे संसार सगळो भरला. आमी सर्वीस पोराची वाट पळेवनच आसा. तोच आमचो आदार आनी आमचो उडार. वय ताचे थंय आमची काळजां करी दादोस काय पोगता. कित्याक ताच्या पवित्र नावाचे आमी पातयेव नासा. सर्वीस पोराचे विश्वासी जगणे संसार सगळो भरला. सर्वीस पोराचे विश्वासी जगणे संसार सगळो भरला. सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसू. देवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू जुदेया प्रांताच्या
बेथलेहेम शारांत जल्मलो. तो वळू हेरोद राजवट चलयतालो. जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंतीन तावन थोडे ज्योतिश्य जेरुजलेमाक येवन विचारूंक लागले, जुदेवांचो राय जावंच्या जल्मला तो भुरगो खंय आसा? उदेल्लें तें ताचें नेकेत्र आमी देखलें आनी आमी ताका नमस्कार करूं म्हणून आयले हांव. ही आयकोण हेरोद राय सगळो घाबरलो आनी तेच परी सगळें जेरुजलेम. तो वळू हेरोदेन प्रमुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्रांक सांगाता आपयले आनी क्रिस्त खंय जल्मोचो आसलो ते विशीं तांचे लागीं विचार केलो. तांणी सांगलें, जुदेयाच्या बेथलेहेम शारांत, कित्याक प्रवाद्यान अशें बरयिल्लें आसा, आनी तूं जुदा प्रांताच्या बेथलेहेमांत जुदाच्या मुखेल्या मदें तूं बिलकुल अती ल्हान न्हय, कारण तुजे तान उपजतलो एक फुडारी इस्रायलाक म्हजे परजेक चलयतलो गुवळी. तो हेरोदीन त्या ज्योतिशांक कुशीन आपयले आनी ते नेकेत्र तांकां दिश्टी पडली वेळ घडी तांचे ताण समजून घेतली. उपरांत ताणें तांकां बेथलेहेमाक धाडले म्हणून वसा आनी बाळकाची 17 सोदना करा. तो तुका मेळटाच हांगा येवन म्हाका खबर दिया, हांवूय वचून ताका नमस्कार करीजे. रायाचें उतर आयकोण ते भायर सरन गेले. तेदुआ उदेताना तांणी पळयल्लें नेकेत्र परत्यान तांच्या मुखल्यान वेतालें तें आनी शेकी बाळोक आसलो त्या जाग्या वयर वचून रावलें तें तांकां दिसलें. नेकेत पळोवन ते भोव चड संतोश पावले. थंय घरांत भितर सरून तांणी बाळकाक ताचे आवय मोरये सांगाता देखलो आनी सरपडोवन ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली दिरव्याची चिलां उक्ती करून तांणी ताका अर्पिल्ल्यो काणिको, भांगर, धूंप आनी रक्ताबळ. पूण हेरोदी सरशी तांणी फाटीं वचनाये म्हणून देवान तांकां स्वप्नांत ताकीद दिल्ल्यान दुसरीच वाट धरून आपल्या गांवाक ते फाटीं गेले. देवाचें उतर हें. मोगाळ बोवां विरिनो आनी प्रत्येक जण फ्रेंड आनी मोनिशा, फ्रांस गांवांत एक मोटवाशांचें एक घर आसलें. आमी म्हणटा कोवेंत, मोटवाशे फ्राद म्हणटा आमी, फ्रायर्स. त्या कोवेंता मस्त फ्राद आसले, मोगाण आसले, संतोशान आसले. तरी तांकां एक समस्या दोस्तालो. कितें समस्या? तांकां फ्रादांक प्रत्येक जाण 3 पोटी विशेष रितीन मागणें करूंक किर्तनां गावंकात, आमी चांटी म्हणटा. ती किर्तनां गावंक तांकां बरो ताळो नातलो. आज मनीशान पुरब्यान किर्तन गायलें तशें तांकां गावंक ताळो नातलो. देखून तांकां मस्त बेजार. आमी इतलें मागणें करता पूण आमच्या मागण्या सारका पावत की आमकां ताळो ना न्ही गे, आमी किर्तनां वाचची मात्र. ताचे सुपिरियराक ఎంత बेजार हाडटाली. एक दीस शेजारच्या कोवेंताचो फ्राद, ताचो ताळो बारी बरो, तो ह्या कोवेंताक आयलो. हांकां मस्त खुशी जाली, बादशा आवाज आयला आयकलो. ताणें आज गायन केलें जाल्यार आमच्या मागण्या खंडीत सारका पावतले म्हणून ताका ताणें रावोवंक वत्ताय गेली. तो रावलो आनी सांजेच्या मागण्याक ताकाच मुखेलपण दिलें. आयची किर्तनां बरो तुवेंत गायचे, आयचे इवनिंग प्रेयर तुवेंत करीचे, आमी फाटल्यान गायता, आमचो ताळो बरें ना, तूं गायन कर. देखून त्या आयसेरो आयिल्ल्या फ्रादान मुखेलपण घेतलें आनी उरलें आनी ताच्या ताळे प्रमाणें गायलें. ताणें लीड केलें. मागणें जालें. ते आयज राती न्हिदोंक येताना सुपिरियरा बारीक अशी पयले फावटी इतलें बरें मागणें गायना करून गायलें न्ही आमी. आमच्या कोवेंतान तें नवें रूप आयलां, संतोश जाला म्हणून तो आरामां न्हिदोंक गेलो सुपिरियर. मध्यान रातीर ताका देवाचो ताळो आयकलो. सुपिरियरा जागयलें खंय देवान आनी विचारलें खंय कितें गजाल, कितें जालें, आज तुमच्या कोवेंतान मागणें नातलें? सुपिरियर म्हणलो, देवा आजच पयले फावटी बरें मागणें आसलें. तो सिरो आयिल्लो पळय, ताणें भारी अपुरब्यान गायन केल्लें. आमकां दादोसकाय भोगली की आमच्या मागण्या सरकार पावलें म्हण आमकां दादोसकाय भोगली. देवान म्हळें खंय कितें गी, सरकार आज मागण्यांत आयकोंक ना. कितें मागणें केलें गी तुमी?
सरकार आज मागण्यांत आयकोंक ना. मनीस थाळ्याची मधुरता पळयता, पूण देव काळजाची मधुरता पळयता. काळजाचे सुमधुर ताळो पळयता, मोणाचे भक्तीपण पळयता, काळजांतल्यान वळसो भावार्थ पळयता. मनीस भायले सोबाय पळयता, पूण देव काळजाक तिळटा आनी काळजाची सोबाय पळयता. देवाक आमी दिव्य जाल्ली काणीक आमचे मोगान भरलेलें काळीज, भक्तीपणान भरलेलें मोण आनी भावार्थान भरलेलो आत्म दाखलो आयचें फेस्त. जुदेवाच्या पुस्तकांत मेस्सिया सोडवणदार जल्मतलो म्हणून बरोवन आसलें तरी एकच एका जुदेवाक त्या नेकेत्रांत विचित्र दिसलें ना, पूण जेंतील रायांक त्या नेकेत्रांत विचित्र दिसलें मात न्ही सोडवणदारा पळोवंक तांची उर्बा चडली आनी त्यांनी कश्ट उतरोवन पयन करून ते आयले. सोडवणदारा पळयलें मात्र न्ही, ताणें इतलें काळजांतान पळयलें गी, भावार्थान पळयलें गी, आत्म्यान पळयलें गी, भक्तीपणान पळयलें गी, तांकां दिसलो तें एक राय, तांकां दिसलो तें दैवीकपण, तांकां आनीकय दिसलो तें सरे मनशा प्राण बरयलें बाळशें. देखून 3 काणी को ताणें भेटयल्यो. तो राय देखून भांगर, तो देव देखून तांकां धूप आनी मनशा पळोवन रक्तांबळ भेटयलो. भावांनो आनी भयण्यांनो, हांवें आनी तुवें जेजूक सोदीचे खंय काळजांत, मोणांत, आत्म्यांत. आमच्यो काणयेको भांगर धूप जेजू घेना. जेजू कितें आशेता आज? आमचें एकल्याचें काळीज, भावार्थान भरलेलें काळीज, मोगान भरलेलें काळीज, भावार्थान भरलेलो आत्म, मोगान भरलेलें तें मोण. असली काणीक आज आमी दिवंक बेसाडया. असल्या ह्या भागी दिसा फ्रेंडनी आनी मोनिशा, तुमी तुमच्या लग्नाच्या जिविताक बुन्याद घालतात. सवाल, तुमचे ताना जेजू कितें काणी विचारता? बहुशा तुमचे लागीं विचारच्या की तुमकां तो दिता. आमचे सगळ्यांक बसल्या विचारता, पूण तुमच्या तुमकां दोगांक तो दिता. आज तो तुमकां दिता, पूण थोड्या वेळा उपरांत तुमी ताका फाटीं दिवंक आसा. तुमकां ताणें दिल्लें तुमी सोबयचे, परमोळायचे आनी देवाक तुमी तें फाटीं दिवचे. कितें देवाक तुमकां दिता? आयच्या भागी दिसा तुमकां लग्न दिवन एक कुटुंबाजीनी बांदूंक तो आज बुन्यांत घालता. ती व्हडली काणीक. कुटुंब बांदून हाडचें तुमकां तो आपोवणें दिता. ही काणीक ताणें दिवची. ती काणीक तुमी घेचे आनी सोबीत कुटुंब बांदून हाडन सोबीत कुटुंबाजीनी जियोवची आसा पळय, ती देवाक दिवची महिमा. तुमच्या पप्पा माम्माक पळया, तुमच्या कुटुंबांतल्या मालगड्यांक पळया, ती काणीक दिवनूच आसात सोबीत कुटुंबाजीनी. तुमकां ती एक प्रेरण, तुमची आवय बापी, तुमची मालगडी असली ते सोबीत कुटुंबाजीनी बांदून देवाक महिमा दिचे. देखून देवान तुमकां दिवची आज काणीक कुटुंबाजीनी बांदूंक तो एक संस्कार, ताका म्हणटा सक्रामेंत. सक्रामेंत म्हळ्यार कुरपेची झर, जेजूच्या कश्टां मरणां आनी जिवानपणाचो फळ. लग्न देवाचें योजन तर जेजू क्रिस्तान तें योजन एक सक्रामेंत जावन उबारलें. देखून एक सोलो आनी चली तो सक्रामेंत घेताना सक्रामेंत जाय पुरतो कुरपा मेळटा तुमकां. ती कुरपेचें तें जिवीत तुमी जियोवच्या खातीर देखून तो देवान दिवचो तो संस्कार, तो पवित्र लग्न जावचें, ही रसपेर जावचें तें एक भाग. तुमची आवय बापी, तुमची मालगडी, तुमची चेरी दैरी पुरो लग्न जालें, रसपेर जाल्ली. देखून तुमी आज व्हडल्या संतोशान ते रसपेर तो संस्कार घेवच्या खातीर हांगा आयल्या. ते देवान तुमकां दिवची एक काणीक. दुसरें, देवान दिवचे लग्नाची काणीक शाश्वत, परमनंट. देखून हे परमनंट देखून जिणेच्या निमाणे पर्यंत तुमी तें सांबाळूंक आसा आनी ह्या मरिपा देवाक तुमी महिमा दिवंक आसा. कुटुंब पोवी सोबेचें काळीज म्हणटात. तें काळीज कितलो तें बरें आसा, आमचें व्यक्तित्व जिणेंत बरें आसता. देखून तें कुटुंब केदो पर्यंत परजळटा, सोंपता, पोवी सबाय परजळटा. देखून तुमची लग्नाची जिणी ती शाश्वत म्हणल्या खातीर जेजू तुमकां तो काणिका दिता. तो सक्रामेंत आनी तो शाश्वत.
ही 2 दिनी तुमकां दिता उरलो मस्तो नियाळ तुम्ही काजरा दोतोने गेल्या कडेन केला आतां तुमी आसता म्हणून देवान दिल्ले 2 तुम्ही ते 3 करूंक आसा देवान तुमकां दिल्ले तो संस्कार आनी शाश्वत संस्कार तुम्ही 3 रितीन तो जियोंक आसा. नंबर 1 तुम्ही एकामेकाचो मोग करून तो सोबोवंक आसा. जाणां संवसारांत चड मोग करची मनशां कोण इश्ट न्ही घोव आनी बायल. घोवान आनी बायलेन मोग केल्ल्या वरी कोणें मोग करूंक जायना कित्याक म्हळ्यार तांच्या मोगान ती एकामेकाक दितात एकामेका मोहन काळे दितात मागीर कूडय दितात देखून तसलो मोग कोणेंय करूंक जायना. पूण त्या मोगांत 3 संगती आसात. कित्याक 3 संगती आसात पयलें मोगांत आसा त्याग. त्याग म्हळ्यार सोसूंक आसतलें रडोवंकय आसतलें हांसोवंकय आसतलें. फुलटान जेशी म्हणलो बिसाय म्हणटा काजरांत 3 रिंगां आसात खंय एंगेजमेंट रिंग मॅरेज रिंग सफरींग म्हळ्यार हर एकल्याच्या जिणेंत ते आमकां पाद्राबांक आसा काजर जाल्ल्यांक आसा सफरींग आसात. देखून काजर म्हळ्यार फुलांची एक आसकी वही ताचे सांगतात कांटेय आसतले देखून तातूंत त्यागय आसा सोसूंकय आसा. दुसरें त्या मोगांत उणेपण लिपता. कन्नडांत एक सांगणी आसा दुರದ बेट्टा नुण्णा घे म्हणून. पयसुलो कुडो पळयतना पयसतां कसो दिसता वर्सोबी दिसता लागीं गेल्यार कळटा तातूंत कितले पातोर आहात कितले कांटे आहात कितले धूळ आसा कितले मेळें आसा म्हणून. येदो पर्यंत तुमी पयस आसतले आसतना सांगता दिसतना उणेपण तुमकां दिसतलें. उणेपण तुमचें जिवीत आसत फ्रेंडनी तें उणेपण आसतलें मनशाचें आसतलें. तुमचें तें उणेपण नाल्यार तुमकां सांत म्हणून आपयतात. मनशाक तुका फ्रेंडनीक सांता म्हणून आपोवंक जाय नाका फ्रेंडींत म्हणून आपय. फ्रेंडनी तुका ताका मनशाक सांतिने म्हणून आपोवंक जाय नाका न्ही नाका वय. देखून मनशां तुमी देखून मनशां म्हणटा उणेपण आसतलेंत आसत. इंग्लिशान म्हणटात ए सक्सेसफूल मॅरेज डज नॉट इम्प्लाय हॅविंग ए परफेक्ट स्पाउजस but spouses looking beyond each other's imperfection. You have to look into your beyond your imperfection. उणे आसतलेंत उणेपण आसतलेंत. आनी तिसरें त्या मोगांत आसा हुस्को दाखोवचो. एका वाती बरीन जोडोवंक आसा तुमी एकामेका खातीर कुटुंबा खातीर उजवाड दिवंक आसा. असले 3 संगती करतना तुमी ह्या दिवची भासूनी पळया एकामेकाचो मोग करतलें हांव तें पयलें तेणें तुमी देवा दिवचें. दुसरें एकामेका विश्वासी रावंक आसा. आज मोदी घालतात तुमी मोदी घालतना वापरची उतरां पळया हांव विश्वास रावतलो विश्वासी रावतली फेथफुलनेस टू इच अदर. देखून केदोळ पर्यंत तुमी विश्वासी रावता तो पर्यंत काजराची तिणी सोबीत अविश्वासी जालें जाल्यार दुबाव जाता. दुबाव उपजलो जाल्यार ते काजराच्या जिणेक रुखडाक वाळय लागल्या बरी. रुखडा भितर वाळय गेली जाल्यार कितें जाता रुखड सगळें खावन सोडटा. अविश्वासीपण फेथफुलनेस गेलें जाल्यार देखून ती मुदी आसची रसपेराची मुदी तुमच्या बोटान केदळे आसचे कित्याक म्हळ्यार आनीकल्याचो दादलो आनीकल्याची स्त्री सोबी दिसतना ती मुदी पळया आनी ते विश्वासपणान रावोन तुमकां साध्य जाता. आनी तिसरें आसा तुमी आज एकामेकाचे हात दितेल्यात हात दिवन बसवणी करतेल्यात म्हणजे लग्नाची न्ही सोबोवंक तुमचो सहकार जायचे. आमच्या गांवांच्या भाशेन म्हणटा एकल्यान गुडी आवडटाना आनी एकल्यान बैल आवडिना हे म्हळ्यार सहकार जायचे. कुटुंबाची न्ही बांदून हाडूंक 4 हात गरजत 2 काळजां गरजत 2 मोणाय गरजत. देखून सांग पावल म्हणटा पळया कोलोसेकारा म्हणून अध्याय 3 वाक्य 13 एकामेका दुर्सोंक कारण आसा तरी एकामेका बोक्षिया. एकामेका दुर्सोंक कारण आसा तरी एकामेका बोक्षिया. देखून जेजून तुमकां दिवच्यो 2 संगती तुमी ह्यो 3 संगती जियोवन तुमची लग्नाची जिणी सोबया आनी ही तुमी जेजूक दिवची काणीक जावं दी. तो जेजू तुमचें आज रसपेर करता. त्या रसपेर केल्ल्या जेजूक हांगा सोडी नाकात. तुमच्या घरा व्हरा सकाळीं आनी सांजेचें हरीबुटी तुमी ताचे लागीं मागचे. तुमच्या लग्नाची बुन्याद आसात मागण्यांत रसपेर म्हळ्यार मिसार जाता. तुमच्या लग्नाची बुन्याद आसात मागण्यांत ती बुन्याद सदांय जिवाळ उरून दी म्हणल्या खातीर सदांय तुमी मागणें करा आनी उरल्यो 3 संगती तुमकां जिवंक साध्य जातले. ही कृपा तुमकां रसपेर करच्या जेजूतान कुमगारां तुमचे भितर तुमच्या जेजूतान तुमी मागोवन जोडा. आमी तुमचे खातीर मागतले. मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सरस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यांत. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत
तुमचे मौन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. फ्रॅनी आनी मनीषा, कोणेंच बोल करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत. वय हांव आयलां. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसां. वय हांव तयार आसां. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसां. वय हांव तयार आसां. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे हुजीर तुमची कपलत उसारात. हांव फ्रॅनी तुका मनीषा म्हजी पत्नी म्हूण घेतां. सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दितां. हांव मनीषा तुका फ्रानी म्हजो पती म्हूण घेतात. सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दितां. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलत सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुद्यो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. मनीषा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मोदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. फ्रानी म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. फ्रॅनी आनी मनीषा कुटुंबा जिणेंत सोमिया सांगात चलच्याक आमची मागणी प्रार्थना सोमिया मुखारात आमी दवरया. झिजून घडिल्ल्या लग्नाच्या संस्काराचे पवित्रपण परगडच्या इगर्ज मातेच्या वडिलांक प्रत्येक करून ह्या संभ्रमांत हजर जाल्ल्या मुनयाऱ्यांक तुज्या आशिर्वादान आनी मोगान सांबाळ म्हूण मागता. आमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आज लग्नाबादांत एकवटल्या फ्रानी आनी मनीषाक तुजे बेसांव लाभूं. विश्वासपणान आनी मोगान तांणी जियेशें आनी कुटुंबा जिणेन संतोश भोगिशें दया कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. फ्रानी आनी मनीषाच्या जिणेन येदोळ मोग दिल्ल्या आवय बापायक आनी कुटुंबादारांक तूं पाव. तांचो मोग, त्याग आनी सॅक्रिफीस मानून घे. कुटुंबान देवादीन जाल्ल्यांक ससान जिवीत लाभय म्हूण मागाव. बापा आमचे मागणे आयक. लग्नाच्या संभ्रमाक आजार जाल्ल्याक आशिर्वाद दी. तांच्या कुटुंबान संतोष आनी मोग रास करूं. ही कुटुंबां मोगाची बिडारां जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ओकले न्हवऱ्यांक प्रोत्साह दिवंक सांगाता मेळच्यांक मोगा मायपासाच्या बांदान एकठांय. तांचे मारिफात ओकले न्हवऱ्यांच्या नव्या कुटुंबान मोग वाडूं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या आनी सर पदवेदारा देवा आमची मागणी प्रार्थना ह्या नव्या जोड्या पासत आमी भेटयता. ती तूं स्विकार कर, तांकां तूं सांबाळून धर. आमकांय सुमेस्तांक
तुझे संगी सलचे कोपादी या मागणे आम्ही करता तुझ्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सतमंतान देवाक सरपदवेदारा बापा सरकारने पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता त्याच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे संभवलो ओंकार मरियेतान जन्मलो पाच पिलाच्या काल ताणे कस उचले तका कुर्सार चढलो तो मेलो आणि तकाने केपिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिवसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवान जालो सरकार सरलो सरपदेदारा देवाच्या उजव्या बसला तेंदां जिवाने मेल्ल्यांची मनसुबे करून घेतलो सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार आत्माचे मोक्षणे पुढीचे जीवनपण सस्नाचे जिवीत. आमेन. मोगचनो हे आमचे बलिदान सर पदवेदारा देवा आमच्या बापाक मानवोंच्या कथा आम्ही सांगत मागया. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी पवित्र विचारावा सर्वेस्वर मानून घे. सर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा आज आम्ही तुका भेटोंक बंगार दुंप आनी गंध्र श्रग घेवन येवंक नाव बगार गोवा उंडो आनी दाका वाईन या देण्याच्या रुपान जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुताक आम्ही भावार्थान वळखता ताचे बलिदान करता आणि ताका आमच्या आत्मीक पोषणाक घेता तर तुझ्या पवित्र सभेच्या देण्यांचेर तुझे दयाळ दिश्ट घाल म्हण आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाप सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देव सर काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुज्या सोडवणेचें सासणीक येवजन उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परसांचो उसवाड म्हण आमकां दाखोवन दिलें. अनंत पोत तुजो आमच्या विनाशे सैमान दिश्टीक पडलो ताचें अमरपण परसळ्ळें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. Holy, holy.
संसार भरला तुझ्या वैभवा उसकी दुःखाचे सर्वेश्वराचे नावी येतात आकाशे उत्सर्गी दुःखाचे बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सकुशेन कश्ट मरणाचो संगवेच्या आदीन ताणें बुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. Bawartaso goto pergetuya सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरंदा तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगडता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्त पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पीटर पौल आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. जीवनपणाचो बरो सुदारण मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणींची काकलूत कर तांकां आनी तुजी सगातीन दिल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुख आंबळपळें फावो कर आमच्या समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरे देवाचे माय संगती भगेवन जुजे तिचो पती भगेवन धर्म दोता आनी सर्व काळी तुका मानवले आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना जेजून सो शिकयलेले मागणे भक्तीपणान सोम्यातय आमी उबारया आनी ताचो आशिर्वाद आमचेर मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जा तुझे राज आमकां येव तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जा आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या आमकां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां पडूंक नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. फकले नवराक प्रत्येक आशिर्वाद आसात आनी ते मेघालचे आनी हो आशिर्वाद भक्तीन मागण्यात आमी सांगता मेळया. पवित्र बापा सगळे सृश्टीच्या रचणारा दादलो आनी बायल करून मनशाक तुवें तुज्या सारक्याचो रचलोय आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालोय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटलेले
हे ओकले पसोत आमी दिनपणी हे मागणे करता तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या सांगात्याचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद दिवं. हे वरवीं लग्ना बेसांत ती संतोषान सांगाता जियो भुरग्या बाळांनी आपले कुटाम नेटोवं आनी तुजी पवित्र सभा वाडोवं. बापा सुखांत ती तुका वाकणू दुखांत तुका उलो मारूं वावुरांत तूं आधार दिवंक लागींच आसाय म्हण तांकां संतोश भोगूं आनी तांच्या गरजांनी भार हाळू करूं तूं सदां हाजीर आसाय म्हण तांकां कळोवं. भावार्थांच्या जम्यांत ती तुका भावार्थान प्रार्थना करूं. मनशां मदें सदां आनी सगळे सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत सांगाती जियेल्या उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टां बराबर सर्गींच्या राज्यांत तुजें सूख भोगूंक पावूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोमिया जेजो क्रिस्ता तुवें तुज्या अप्पोस्तलांक मेळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमची पातकां तूं पळय नाका पूण आमच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तूं आमकां शांती दी आनी तुज्या मोगान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमियाची शांती सदां घाल तुमचे सोबे आसूं मोगाचो गुर्तो जावन एकामेकाक समाधान मागया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी. जेजो देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी. ಪರಮ ಪ್ರಸಾದವನ್ನು ಕ್ರೈಸ್ತ ಕಥೋಲಿಕರಿಗೆ ಮಾತ್ರ ವಿತರಿಸಲಾಗುವುದು. ಉಳಿದವರು ದಯವಿಟ್ಟು ಕ್ಷಮಿಸೋದು. Jesu मुझेतय आनी हांव ताचेतय आनी म्हाका नांव काय उणें. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेना हांव ताचे विणें. मोग तुजो पुरो सोम्या मोग तुजो पुरो इश्टे कोण जीव दिलोलो मोग तुजो पुरो भुंयाका सोरो सोम्या भुंयाका सोरो मोग काळजान पेटोवन आसो ससान पासोन उरो. मोग तुजो पुरो सोम्या मोग तुजो पुरो इश्टे कोण जीव दिलोलो मोग तुजो पुरो भुंयाका सोरो सोम्या भुंयाका सोरो मोग काळजान पेटोवन आसो ससान पासोन उरो. जेजू म्हजो राय आनी तो म्हजे दायज आनी म्हाका नाकाय उणें. जेजू
जिविने मोग तुझो पुरो सोम्या मोग तुझो पुरो इश्ले गुण जीव दिलोलो मोग तुझो पुरो भुया कासोरो सोम्या भुया कासोरो मोकार जान पेटो नासो ससान मासोन मुरो प्रार्थूय सर्गेंच्या भौमोगाळ बापा फ्रेनी आणि मोनिशा तुझ्या पुता दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. या दोन्ही देण्यापासून तुका आम्ही वाकणता आणि तुका विश्वासान मागता. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाऊ बहिणी सदां तुका एकवटलेली रावो आणि आपल्या लग्न बेसांतल्यान तुझे नाव आणि तुझो मोग मनशांक कळीत करूं क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. गरजेच्यो तोड्यो कळोवण्यो मिलार फिरगसकरांक सुबेत दिसा सक्कडी पाद्र्याब आनी तुमची मोगाची कुटुंबादारां तुमकां अभिनंदन पाठयता शबासकी पाठयता. फ्रेंडनी हांगासर मुस्तपोटी भेटेक येता इगर्जेक देखून भेट केल्ली सार्थक जाली म्हूण आमी समजता. तुजे मागणें मिलार मायेनी आयकलां आनी मोनिशा केल्लेशें आयकलां म्हूण हांव समजता. देखून आज ह्या लग्नाच्या संबंधात एकवटलेल्या वेळार सुखी संतोष भरीत आनी बागी कुटुंबाची भेट आमी मागता सक्कडी पाद्र्यापाच्या नांवान आनी हांगासर जमलेल्या आनी तुमच्या पप्पा मम्मीच्या नांवान. बरें करून रावा. तुमच्या वडिलांची देख तुमच्या मुखार आसो आनी सर जनांगाक उजवाड म्हूण उगडापो केल्लो सोमी तुमच्या सगळ्या लग्नाच्या जिवितांत आसो म्हूण आमचें खोयराचें आनी तुमचें मागणें. देव बरें करूं. तुमचे सोबे आसो तुमच्या सोबे आसो. तकले बागावन देवाचो आशिर्वाद घेवया. आमचो सर्गेचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांत आनी तुमच्या घरा सदां आसूं. तुमचे भुरगे बाळां जावं तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांची मेळो तुमकां बुजवण आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियेवं. देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिव. दुर्बळ्यांक आनी खंतीत दुपकेक सांपडलेल्यांक तुमी पावो आनी तुमच्या दयाळ करण्याचे सरकार तुमकां इनाम मेळो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपले आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. मोगो मोगो किदीस म्हणून नजो दादल्या आनी स्त्री मोगलो सांगाताचो देवान फावो केलो एकामेकाक ताणी दिवचो. सैरी चल्लो तांचे मोदे जाल्लो आखे बऱ्यान ताणी पाळचो. लग्ना संस्कार पवित्र सभेन दिलो कुर्बेन ताका सदां वर्सो. देवा जोडला ते मनशान मोडूंक जायना. लग्ना बेसा ओ एक मोड मोरा पर्या. देवा जोडला ते मनशान मोडूंक जायना. लग्ना बेसा
तुझ्या मुदी घालून जिवितान पती जाऊन तीस आयसो आयलो उदे एक झाली काळजा खुशी झाली मना दोघांची आज आमची चिंतनातली चिंतलेली स्वप्नातली स्वप्नेली लग्ना बेसांतीर झाली देवाच्या त्या मंदिरात घेऊन तुझा हात हातात जीविताच्या आखेर पर्यंत घेऊंक सांगात चुका तुका